हेलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज हांव भरपूर हॅप्पी आसा कॉज म्हाजो एक जो व्लॉग हांवें फर्स्ट व्लॉग घातलेलो कोंकणीन तो सामको वायरल मिन्स इतलोय वायरल जावना. एक 1400 व्ह्यूज येयल्यात तेजेर आनी लायक सुद्दां पडल्या. थँक्यू सो मच. म्हाजो व्लॉग तुमकां आवडलो, व्हिडिओ लायक केलो म्हणून खूब जाणांनी लायक केलो आनी खूब जाणांनी अशें दिसता की म्हाका कमेंट्स पास केले पूण तोंडार सांगपाक हिम्मत ना. आनी कमेंट्स पास केले ते केले पूण लायक करचे ना ती, तेवूय खबर आसा म्हाका. आनी जेणी लायक केलो व्हिडिओ तांकां मना पासून थँक्यू. आनी आयज आमी येयल्या कुल्ल्यांक जस्ट एज अ टायमपास. घरा कडेन आसा सो कांय काम ना, बेकार. आनी विलेजान येयल्यांक पळोवया आतां कुल्ल्यो कितल्यो मेळटात त्यो आमकां. सो फुल कंटिन्यू व्लॉग पळयात आनी कमेंट सुद्दां करून सांगा तुमकां आमचे व्हिडिओज कशे आवडटा काय ना. हांव पयलीं व्हिडिओ काडटाले हिंदीन कॉज सगळ्यांक कोंकणी कळटा अशी ना. कोंकणी फक्त चडशे करून गोंयच्या लोकांक आनी थोडे आसपाक शकता कळटा, पूण हिंदीन हांव व्लॉग काडटाले कित्याक सगळ्यांक कळपाक लागून मीन्स सगळ्यांक समजोवपाक कितें उलयता ते. बट तितले म्हाजे हिंदी उलयताले तितले म्हाजे व्लॉग्स चलोना. इतले त्रास केले हांवें, इतले व्हिडिओ काडले, रातीचे दिसाची रात करून व्हिडिओ अपलोड करताले हांव. पूण एकूय व्हिडिओ म्हाजो इतले व्ह्यूज येनाशिल्ले जितले तुमी म्हाजो जो फर्स्ट कोंकणी व्लॉग हांवें काडलेलो तेका दिलो. हांवें खूब जाणांचे व्लॉग्स पळयले अशे रँडम जे फिड्सान येतात. खूब जाणां गोवन्स आसात जी व्हिडिओ काडटा ती कोंकणीन काडटा, अर्दी हिंदीनूय काडटात, तेवूय हांवें पळयलें. सो हांवेंनूय एक ट्राय दिलो, पळोवया म्हटलें म्हाजे कडेन कितें जाता. सो म्हाजो तो व्लॉग मातसो वायरल जालो. सो थँक्यू. आनी आतां फुडें पळयात, बरे बरे व्लॉग्स येतले. सो आमी पावली घरा पावली आतां आनी हांगा चालू आसा गरो. कितें तो गरो आनी तास कितें घेवन येयला म्हाकाय कांय आयडिया ना कशें काडटा कितें तें. कितें रे पिट्टूळ काडचो पडटा पयलीं, कितें काडचो पडटा. सो पयलीं कितें तरी तो पिट्टूळ कितें धरचो पडटलो दिसता म्हाका. आनी मागीर ते गऱ्याक मागीर ते पिट्टूळ तो लायतलो आनी मागीर कुल्ल्यो धरतली आमी. पळोवया कशें कितें तें, तुमी बीन पळयात कशें. म्हाकाय खबर ना, हांवें केन्ना कुल्ली कशी धरता तिवूय पळोवना आनी तो पिट्टूळ कसो धरता तोय पळोवना. हांव तुमकांय दाखयता कशें कितें करता तें. सो हांगा गरो बांदपाचें काम चालू आसा. पळयाक हेणें बीन केन्ना बांदूना खंय, मिन्स खूब तेंपान बांदता जस्ट एज अ टायमपास. आनी हो व्हाळ हांगा सकयल. अयांशी राव रे. सो आतां पिट्टूळ ट्राय करता, मेळटा काय ना तो पळोवया. पिट्टूळ मेळटा काय ना, लागता काय ना. आं कसो. सो गायज आमी हांगा कुळागरान रावल्या वयर आनी तो हांगा गरयता. कितें गरयता म्हाका खबर ना. मेळत कशें दिसना म्हाका. आनी पावसूय येयलो आनी सत्री हांवें दवरल्या घरा कडेन आनी आमी येयले हांगा सकयल कुळागरान. सो यू कॅन सी बिहायंड मी हांगा वॉटरफॉल, उदक व्हांवता व्हाळाचें. आनी राती पावस पडलेलो सो दिसता म्हाका, पूण पावस कितें हांगा फ्लॅश फ्लड्स म्हणटात तशें. हांगा जेन्ना पावस पडटा पळय तेन्नाच मातशें उदक येता, मागीर एक हाफ एन आवर मातशें कमी जायत वयता. सो आतां चड उदक ना व्हाळान, कमी आसा. आनी तेणें कितें तरी एक गरो लायला गऱ्याक आनी तो गरयता कितें तरी, म्हाकाय खबर ना. आनी तो पिट्टूळ म्हणटा तो कसो आसता तोवूय हांवें पळोवना, तो म्हाका पळोवपाक जाय. सो मेळटा जाल्यार पळया. पळय अयांश आतां कुल्ली पकडटा. आतां आमी हिंदीन व्लॉग्स काडटाली न्हू, सो हिंदी उलोवन अयांशाक आतां हिंदी येवपा लागल्या. कुल्ली पकडता खंय, कुल्ली पकडता. कितें करता रे. कुल्ली पकडटा. सो आतां हांव चडशे कोंकणीनूच मिन्स चडशे न्हू सगळे व्लॉग्स हांव कोंकणीन काडटलें. आनी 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 खूब कितें सांगपाचें आसा, मागीर सांगता हांव तुमकां इल्लें करून.
आनी अशें बरें दिसता म्हाका आतां कोंकणीन उलोवपाक, खूब फास्ट कोंकणी उलोवपाक शकता आनी हिंदी म्हाका. आनी एक म्हाका कोणे तरी कमेंट केल्लो की तूं कोंकणीन व्लॉग्स काड, हांव तुजे व्लॉग्स पळयता. सो थँक्यू. हांव आतां कोंकणीनूच व्लॉग्स काडटलें आनी थँक्यू व्लॉग पळयता म्हणून म्हाजे. एज यू कॅन सी Goro is under the water. सो कुल्ली आमी ट्राय केल्यो पूण कुल्ल्यांक ते कोणतो तो पित्रोळ काय कोणतो लागना. सो आतां आमी बेश्टी नुस्तीं धरतात अयांशाक जस्ट दाखोवपाक कशी नुस्तीं धरता ती. तुका नुस्तें पळोवपा जाय? हो पळय गायनो हरशी रोकडे वयरूच भोंवता मरे ते. हो पळय हो पळय यमी गायनो यमी. याक ना तिगाय भाव सकयल पडों लागत वजनान. हे सारको ना तो फातर. यो असो यो. आरे चड तेकोन रावना हांगा राव असो. उवा पळोवपा जाय कितें. पळय आं फातर मारनाका नुस्तीं वयतलीं. रावला हांगा हांव. सो ये दिसता ते आमचे घर. विलेज वाला घर है हमारा. दावो नाका. येले वाव आमकां नुस्तें मेळ्ळें. ओ बरोबर आहे या. सोड रे तेका. उदका सोड. सोड उदका. सो गायज आमी ट्राय केले पूण आमकां कुल्ली मेळना आनी काय मेळना. सो एक नुस्तें लागले बेश्टे तेका आमी परत उदकान सोडले आनी बसले. आतां पावस येता हांगा. सो आमचो गांवचो मिनी वॉटरफॉल आसा तो हांव तुमकां आयज दाखयता. लास्ट ब्लॉगान या मरे दोगां. लास्ट ब्लॉगान आमी जो मेन आसा वॉटरफॉल तो दाखयल्लो. ह्या ब्लॉगान तुमकां हांव आमचो मिनी वॉटरफॉल दाखयता. आतां उदक मे बी भरला आसतलें, चड आसपाना पूण आतां वयर वचपाक मेळपाना पूण दाखयता देवळा कडल्यान कसो सीन कसो कितें तें सगळें सांगता हांव. सो गायज आतां तुमकां हांव व्हरता आमच्या वॉटरफॉल दाखोवपाक. मिनी वॉटरफॉल बेस्ट सगळ्यांच्यांनी निसर्गरम्य असो. आनी आतां उदकूय बीन भरला. आवाज येता उदकाचो एज यू कॅन हियर. बाबल्या आतां तुका उदकां वयर वचपाक मेळपाना. उदक भरला. आवाज येतो पळय. ना वयर वचपाक मेळना पळय उदकाचो आवाज. एंड उदक सामकें वायट वायट. फेस कसो दिश्टी पडटा फ्रॉम हियर. वाव वाव. ना वयर वचपाक मेळपाना आतां. उदक पळय मरे. सो दिल सामकें वेळटो. वॉटरफॉल इज ऑन द वे. वी आर ऑन द वे. नाका. सो पळयात आमचो मिनी वॉटरफॉल. उदक भरपूर येयला. एंड वॉटरफॉलाच्या पयलीं हे देवूळ मेळटा हांगा. बारीकशें देवूळ गांवचें. आनी हांगा कितें बरयलां चप्पल भायर काडपाचें. एंड हो पळयात हांगा कितलो झरो. आतां मोठो जाला हांगा झरो. मोठो व्हांवपाक लागलो. आनी पादत्राणे भायर ठेवा. चप्पल भायर काड. पांय पड देवाक.
देवा पाय पड. ए पुढे वचो नाका पळय उदक. सो आमी देवळान पावली. हे देवूळ वॉटरफॉलाचे तेकोन आनी हो वॉटरफॉल हे खंय धांवता. सो पयलीं आमी हांगा वयर गेल्ली लास्ट टायम. वयर वचपाक मेळटालें आनी आतां वचपाक मेळना. आतां उदक चड जालां आनी स्लिपरी जालां सगळें. वयर वचपाक मेळना आतां. उदक पळय सगळें निसर जाला. निसरून पडटा. शेळो जाला. सो अयेंच वयर या म्हणटा पूण वयर वचपाक मेळना. वयर सगळ्याक शेळो जाला. सो हांगा सुद्दां न्हांवपाक मेळटा आनी वयर एक कोण आसा. मोठी कोण आसा जी दिश्टी पडना. आतां लास्ट व्लॉगान पळयलें आसतलें तुमी. थंय उदक भरपूर येते. उदक व्हांवता ते. थंय एक कोण आसा. थंय न्हांवपाक मेळटा. पूण आउटसायडर्स आर नॉट अलाउड हियर. सो आउटसायडर्स हांगा अलाउड ना. भायले लोक मिन्स गांवचेच लोकांक हांगा एंट्री आसा. आनी गांवचे लोकांनी जर कोणी सोयरे असल्यार येवपाक शकता. पूण हांगा भुरगेपणां बीन कांयच कोता येना. भुरगेपणां ड्रिंकींग कांयच कोता घेयना. सो हांगा कोण येयना. चडशे फक्त गांवचे हांगा फक्त न्हांवपाक और उदक बीन व्हरपाक. हांगाचो झरो आसा थंयचे उदक बीन व्हरता इतलें. आनी हांगा पळोवपाक जो हांवें तुमकां लास्ट ब्लॉगान वयर जो वॉटरफॉल दाखयलो वयल्यान सकयल पडटा तो थंयच्यान हें उदक वयल्यान त्या रस्त्याच्या पोंदच्यान येवन अशें सकयल व्हांवता अशें. आनी तोच आमचो व्हाळ सकयल घरा कडेन. वचपाक जाय. या यो. आनी असले वॉटरफॉल जे आसात ते खूब रिस्की आनी डेंजर आसता. कारण तुमकां पावस दिश्टी पडपाना. पूण वयर जर दोंगरार पावस पडत जाल्यार अकस्मात फ्लॅश फ्लड्स येवपाक शक्यता आसा. सो हांगासर पळोवपाक शकता तुमी देवळांतल्यान सुद्दां हांगा उदक व्हांवता ते दिश्टी पडटा. आनी सो बरें दिसता हांगा सकाळचें बीन केन्ना येवपाक जाय. आनी हांव तुमकां केन्नाय जर पावस खूब पडला जाल्यार तुमकां दाखयतलें हांव कितलें उदक येता. हांगा सुद्दां उदक भरता. हांगा सामकें तेंकोन हें सगळें भरतलें. आनी फाटल्या दिसांनी आमी वयर वयतालीं. वयर थंय कोण आसा थंय. आनी आतां वचपाक मेळना. आतां उदकाचो प्रॉब्लम ना. आनी आतां सगळें फातर जंय आसा तें शेळयलां फातरां. आनी खूब रिस्की पडत दिलें जाल्यार हात बीन मोडपाक शकता. सो हांव आनी रिस्क घेयना. आनी अयांशाक जाल्यार व्हरपाक शकना. अयांश म्हाका या म्हणून फाटीं लागला पूण वचपाना हांव. लास्ट टायम तेका हांवें दाखयलो व्हरोन थंय वयर कोण कशी आसा. आनी आमी बसलेलीं उदकान जे फीश आसा ते कसले ते फीश ते हें करता पॅडिक्युअर सामके पांय बीन बरें निवळ करता. सो हांव बसलेलें फाटल्या तेंपाक. ते तुमी व्हिडियोज पळोवपाक शकता म्हाजे. आसा सगळे व्हिडियोज हांगा वयर येयल्ले ते. आनी आतां हांगा येवपाक कांय हें ना. सो आमकां नळ नाशिल्लो तेन्ना हांव सुद्दां हांगा येवन उदक व्हरतालें केन्ना केन्ना. आनी आतां आमी नळ घेतला. हो झरो जो आसा झऱ्याचें उदक हें पायपाक लायलां तें प्युअर उदक बरें पिवपाचें. सो पळयलो कसो आसा आमचो वॉटरफॉल. मिनी वॉटरफॉल बेस्ट सामको. मजा येता हांगा खूब. पूण फक्त पावसान मातशें चिक बीन तेका लागून हरशी जाल्यार हांगा सामकें बरें. सामकें प्युअर सामकें नेचर. सगळी झाडां माडयो आनी आंबे पणसुलां सगळें पळोवपाक मेळटा. आनी पळया म्हाजो बॅकग्रावंड. वाव कितलो सुंदर असो बॅकग्रावंड म्हाका दिश्टी पडटा हांगा वॉटरफॉलाचो. सो केन्नाय जर मोठो पावस येयलो
जाल्यार टायमपासाक म्हणून येतलें हांव तेन्ना तुमकां दाखयता कितलें उदक येता हांगा सामकें भरता. सो फ्लॅश फ्लड्स म्हणटा ती हेंकात. हांगा तुमी केन्नाय जर न्हांवपाक असले वॉटरफॉलार येत जाल्यार खूब रिस्की आनी अशें रिस्क घेवंक जायना कोणेंच की हें आतां जर हांगा जर पावस पडना पूण दोंगरार पावस पडटा तर हांव दोंगरार सुद्दां तुमकां एकदां व्हरतलें दाखयतलें कशें आसा. एक्चुली आमी आयज दोंगरारूच वचपाचीं आशिल्लीं वयर पूण मागीर आसूं म्हटलें आनी केन्नाय वयतलीं तेन्ना भाजी बीन ती कसली तरी जाता कसली म्हाकाय खबर ना. सो ती आमी भाजी हाडपाक वयतलीं तेन्ना तुमकां दोंगरार दाखयता कशें आसता. दोंगरार पावस पडटा पूण सकयल हांगा जो गांवांत पावस पडना दोंगरार एक मोठी एक दडक मारून वयता आनी तें उदक मोठें उदक मागीर तें व्हांवून सकयल येता आनी अकस्मात उदकाचो जो हें आसता लेवल वाडपाक लागता आनी आमकां कळना. आमी मजा मस्ती करता हांगा पावस ना म्हणटा पूण अकस्मात वाडटा आनी अशें जे वॉटरफॉल आसता तुमकां देंवपाक चान्स ना मागीर कांयच. सो असले केन्नाच वॉटरफॉलार वचूं नाकात. फक्त अशें निसर्गरम्य अशें वॉटरफॉल पळयात भायल्यांच्यानूच भायर अशें उबें रावन आनी मजा घेया फोटो मारा आनी चला. अयांश आमचो आतां प्रो जाला सामको कुळागरान भोंवपाक. इतलें तेका हांवें भोंवणयला कुळागरान थोडो भोंवणो ना दिसाक 2 फावटी तरी आसताल्योच आमच्यो आनी आतां पावस चालू जाल्याक आमी मातशें आतां कमी येवपाक लागले कुळागरान. हांगा सुद्दां हें सगळें वयर कुळागर भोंवणून हाडला तेका हांवें आमचें न्हू तें दुसऱ्यांचें पूण आमचें थंय वयर कितें तरी आशिल्लें लांकडां तेन्ना आमी गेल्लीं थंय. सो पळया अयांश कसो चलता तो. सो पावस चालू जालो आनी आजून पणसुलां तशींच आसा आमगेली एक एक पडत आसा. पणसूल सगळे रसाळूच घरे रसाळ पणसुलां सगळीं. सो कांय फायदो ना कितली खातली आमी रसाळ. पणसुलाची कशी वाट लागली ती पडोन. सो हांगा पावसा दिसांनी मातशी येवप रिस्की. हांगा पावसा दिसांनी हांगा येवप इज रिस्की बिकॉज तुमचे तकलेर पणसूल पडोन फुटपाची शक्यता आसा न्हू आज पडपाक शकता बीन. खूब अशी पणसुलां हांगा पडटा पिकोन कितें रे पिकोन खूब पणसुलां पडटात. आतां पळोवना तुमी फाटल्यान पडला तें आमे मेवले पळया कितली गोटा पडले ती गोटा बरी लागन ती येते आमे बो. सो गाय तुमकां आयचो आमचो ब्लॉग कसो दिसलो आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी व्हिडिओक लायक करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात.